नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. पर्वरी फ्लायओव्हराचें बांदकाम सप्टेंबर मेरेन पुराय जावपाची शक्यताय आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. प्लास्टीक कोयर मुक्त आनी हेर नितळसाण निकश पाळपी गांवांक 19 डिसेंबराच्या कार्यावळींत पुरस्कार भेटयतले अशी घोशणा मुखेलमंत्र्यांनी केल्या. म्हजें घर येवजणेचो सुमार 1 लाख लोकांक लाव मेळटलो अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी सांगलां. आनी अखिल गोवा लॉरी मालक संघटनेन केंद्रीय रस्तो आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांची भेट घेवन आपले प्रस्न मांडल्यात. पुराय खबरो. पर्वरी फ्लायओव्हराचें बांदकाम सप्टेंबर मेरेन पुराय जावपाची शक्यताय आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. ह्या प्रकल्पाचें उक्तावण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे हस्तुकी जातलें अशें सावंत हांणी सांगलें. पर्वरी फ्लायओव्हराचो NH 66 महामार्गाचेर 640 कोटी रुपया खर्च करून बांदिल्लो प्रकल्प आसा. हो 5.15 किलोमीटर 6 लेन उंचायेचो कॉरिडॉर आसून पणजी आनी म्हापसा हाचे मदली येरादारीची गर्दी उणी करपाचो ताचो हेत आसा. हो प्रकल्प सध्या पुराय जावपाच्या वाटेर आसा. हो वाठार पांचवो आनी निवळ दिसचो म्हूण पर्वरी पंचायतीन फ्लायओव्हराच्या सकयल आनी कुशीक झाडां लावची असो उलो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी मारला. प्लास्टीक कोयर मुक्त आनी हेर नितळसाण निकश पाळपी गांवांक व्हड रोख रकमेचे पुरस्कार सरकार दितले. 19 डिसेंबराक जावपी कार्यावळीन हो पुरस्कार भेटयतले अशी घोशणा मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केली. शेनवारा तांणी राज्यांतल्या पंच, सरपंच आनी स्वयंपूर्ण इश्टां कडेन ऑनलायन संवाद साधलो. ह्या वेळार तांणी राज्य सरकारान सुरू केल्ल्या हरीत गोवा नितळ गोवा उपक्रमाची म्हायती दिली. मुखेलमंत्री सावंत हांणी 5 जून ते 5 सप्टेंबर मेरेन 90 दिसांच्या काळान राज्यभरांत 10 लाख थळाव्या रोपांची लागवड करपाच्या म्हत्वाकांक्षी ध्येयान निवळ गोंय 5वें गोंय झाडां रोवपाची मोहीम कालच्यान संवसारीक पर्यावरण दिसाक चाली लायल्या. खंयच्या पंचायतीन सगळ्यात व्हडलो इनिशिएटिव्ह घेतलो, खंयच्या बेल्डात सगळ्यात चड बरी झाडां लायली. म्हणजे आतां पर्यंत आमी जशी वेगवेगळी प्रायजीस दीत गेले. ह्या पंचायतीन बरें काम केलां जाल्यार ताका एप्रिसिएशन प्रायजूय मेळटलें. ह्या स्वयंपूर्ण मित्रात बरें काम केलां सरपंचाकूय हायस्कुलाक कॉलेजीकूय मेळटलें. तुमी इनिशिएटिव्ह घेवन ते बऱ्यांतले बरें काम करचें म्हणून तर म्हाका दिसता की तुमच्या लिडरशिपीच्या सकयल वर्किंग डे किंवा सुटी आसतना प्रत्येक कडेन हो कार्यक्रम पेट कार्यक्रम म्हणून करात, जेणे करून 5 सप्टेंबराक हो कार्यक्रम जेन्ना सोंपतलो तेन्ना देशाचे एनवायरमेंट मिनिस्टर भूपेंद्र गोंयांतल्या रस्त्याच्या कुशीक हरीत कॉरिडॉर तयार करपाचो आमी यत्न करतात अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. ते खातीर पत्रादेवी ते पोळे मेरेनच्या राष्ट्रीय महामार्गाचेर झाडां लायतले. फुडल्या 3 म्हयन्यांत 10 लाख झाडां रोयतले अशें तांणी मुखार सांगलां. म्हजें घर येवजणेचो सुमार 1 लाख लोकांक लाव मेळटलो अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. पात्र नागरिकांनी हे येवजणेचो लाव घेवचो आनी सरकारा कडल्यान मेळपी घरांचो फायदो घेवचो असो तांणी उलो मारला. 1 लाख पर्यंत लोकांक म्हजे घर ह्या स्किमीचो फायदो 100% जातलो. आतां पर्यंत आमी ज्या पद्दतीत हे फुल स्पिडीत हे वचपाची गरज आसा म्हणून म्हजे घराचो कार्यक्रम नॉर्थांतलो थोड्या दिसाच्या भितर आमी नॉर्थांतलोय कार्यक्रम ऑर्गनायज करपाचे आसा. तोय कार्यक्रमाचे फॉर्म हे सगळ्या जाणांनी डिस्ट्रीब्यूट करचे. हेल्थ विथ आयुर्वेदाचो 25,000 परस चड लोकांक फायदो जाला अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी सांगलें. भलायकी शिबिरांनी वांटो घेवचो आनी भलायकी तपासणी करची. ताका लागून प्रतिबंधात्मक भलायकी सेवा आनी दुयेंसां बेगीन सोदून काडपाक चालना मेळची म्हूण स्वताच्या भलायकेची ह्या उपक्रमा वरवीं चांचणी करून घेवची असो उलो तांणी मारला. हेल्थ विथ आयुर्वेदा या कॅम्पेनिंगान 70 आयुर्वेदिक डॉक्टर प्रायव्हेट आमच्याकडे ऑन बोर्ड आसा. आयुर्वेदिक कॉलेज, ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ आयुर्वेदा हातूर तुम्ही फ्री ऑफ कॉस्ट तुमची तपासणी जाता. 15 दिसाची वखदां फुकट मेळटा. तुमकां पंचकर्म जर सजेस्ट केली जाल्यार ती फुकट करता. आतां पर्यंत मोर दॅन 25,000 लोकांनी हाजो फुकट फायदो घेतला. की हेल्थ विथ आयुर्वेदा या कॅम्पेनिंगात सहभागी जाया. तुमच्यातले लोक लागीं कोण आयुर्वेदिक डॉक्टर आहा ताका सांगात की तुम्ही हेल्थ विथ आयुर्वेदाच्या अंडर म्हाका रजिस्टर्ड 5 जुलय पर्यंत परत चालू उरतलो. हितूरूय सगळ्या जाणांनी मोठ्या प्रमाणात पार्टिसिपेट जावचे. पर्वरी जिमखान्याच्यो सुविधा राज्यांतल्या सगळ्यात बऱ्यो सुविधां मदीं जाता अशें वर्णन करतना मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी पर्वरी जिमखान्याच्या सुविधांचो वापर राष्ट्रीय खेळां आनी ऑलिंपीक खेळां खातीर तयारी करपी खेळगड्यांचे जिमखान्याची फी सरकार दितले अशें आश्वासन दिलां. तशेंच पर्वरी जिमखान्यांतलो सुविधा वापरून राष्ट्रीय खेळां सर्तीची तयारी करपी तरणाट्यां खातीर वसतीघराची सुविधा करतले अशें राज्य सरकाराचो प्रस्ताव आसा अशें तांणी सांगलें. पर्वरी जिमखान्याचें उक्तावण केल्या उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार पर्यटन मंत्री आनी पर्वरीचे आमदार रोहन खंवटे, गोंय राज्य मुळावी बांदावळ उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष मायकल लोबो, राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे आनी सुकूर पेन्ना द फ्रांस आनी साल्वादोर द मुंद पंच वांगडी हाजीर आशिल्ले.
कंत्राटदार बदलपाक लागून पर्वरी जिमखानो पुराय जावपाक सुमार 13 वर्सां लागली अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें. साल्वादोर द मुंदा हांगा पयलींच फुटबॉल मैदान आशिल्ल्यान सुकूर मैदानाचेर फुटबॉल खेळपाच्या जाग्यार खेळा सुविधा विकसीत करपाचें थारायलां अशें गोंय साधन सुविधा उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष मायकल लोबो हांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. पणजे शाराचें हरीत वैभव जपपा खातीर आनी फुडले पिळगेक समृद्ध पर्यावरणाचो वारसो दिवपा खातीर व्हडा प्रमाणांत झाडां लावपाची मोहीम राबयतले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. आदीं पणजेंतल्या रस्त्या कुशीक व्हडा प्रमाणांत आशिल्ल्या झाडांच्यो प्रजाती परतून लायतले. ह्या मोहिमे खाला शारांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत नियोजनबद्ध पद्दतीन झाडां लायतले. पर्यावरण संवर्धना खातीर नागरिकांनी सक्रीय वांटो घेवपाचें आवाहन मुखेलमंत्री सावंत हांणी केलां. साधन सुविधा उदरगत तशेंच मानवी उदरगत हांची योग्य तरेन सांगड घालीत विद्यार्थ्यांच्या सर्वांगीण उदरगती खातीर गोंय सरकार वावुरता. आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंयचें सोबीत सपन पूर्ण करपा खातीर सरकारान नागरिकांनी सहकार्य करपाची गरज आसा अशें मत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. सांकळी मतदारसंघात गांवठण सांकळी हांगसर नूतनीकरण तशेंच सुशोभीकरण केल्ल्या नवीन अंगणवाडी इमारतीच्या उक्तावण सुवाळ्यात मुखेल सोयरे ह्या नात्यान ते उलयताले. ह्या वेळार तांच्या सांगतान सांकळीचे नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू पोरोब, उपनगराध्यक्ष दयानंद बोरयेकर, थळावे नगरसेवक ब्रह्मानंद देसाई तशेंच नगरसेवक आनंद काणेकर आनी हेर मानेस्तां हाजीर आशिल्ले. ऑल गोवा लॉरी ओनर्स असोसिएशनाचे अध्यक्ष श्रीकांत आनंदचारी हांच्या फुडारपणा खाला संघटनेच्या जाळवणदारांनी दिल्लींत केंद्रीय रस्तो आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांची भेट घेतली. लॉरी मालकां मुखार उपराशिल्ल्या मुखेल आव्हानांचेर भर दिवपी निवेदन ह्या वेळार संघटनेन मंत्री नितीन गडकरी हांकां भेटयलें. डिझेलाचे दर, टायर, स्पेअर पार्ट, विमो आनी लॉरी ऑपरेशनल खर्च सयत वाडत आशिल्ल्या कार्यकारी खर्चाविशीं संघटनेन ह्या वेळार निवेदनांतल्यान हुस्को उक्तायलो. सद्याच्या चलनवाडीच्या दरा प्रमाण माल वाहतूक शुल्कांत सुदारणा करपाची मागणी ह्या वेळार संघटनेन केल्या. कोंकणी नाटकाच्या मळार सादरीकरणाचे नवे आयाम आनी प्रवाह हाडपी आनी कोंकणी नाटकाक भौसामदीं पावोवपा खातीर व्हड योगदान दिवपी एक कलाकाराक आमी आयज मुकल्यात अशा उतरांनी गोंयचे नामनेचे नाट्य कलाकार अजित केरकार हांच्या मरणाचेर कोंकणी भाशा मंडळ गोंय आनी अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेन उजवाडायल्ल्या जोड पत्रकान दुख्ख उक्तायलां आनी तांकां आर्गां ओपल्यात. अजित केरकार हांणी नागेशी बांदोडेच्या श्री नागेश महालक्ष्मी प्रासादीक नाट्य संस्थेच्या माध्यमांतल्यान कला अकादमीच्या कोंकणी नाट्य सर्तीन दर्जेदार नाटकां आपल्या कुशळ दिग्दर्शनाच्या बळग्यार हाताळ्ळी आनी जैतिवंत केली. एक कुशळ दिग्दर्शक आनी नाट्य कलाकार म्हूण तांणी गोंय आनी गोंया भायर नामना जोडली. अशा ह्या ज्येश्ठ नाट्य कलाकाराक कोंकणी भाशा मंडळ गोंय आनी अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेन आर्गां ओपल्यात. खेळ चेन्नय हांगा जावपी ऑल इंडिया इंटर युनिव्हर्सिटी पावरलिफ्टिंग चॅम्पियनशीप 2025-26 हातूंत वांटो घेवपा खातीर गोवा विद्यापीठांत पावरलिफ्टिंग मॅन अँड विमन पंगडाची निवड केल्या. दादल्यांच्या पंगडांत पुष्पराज नायक आनी शैश शेतकार तशेंच बायलांच्या पंगडांत दुर्वा साळगांवकर आनी आग्नेश फर्नांडीस हांची निवड जाल्या. हवामान राज्यांत 10 जून मेरेन पावसाच्या फाटभुंयेर येलो अलर्ट जारी केला. फाल्यां आनी परां राज्यांत मध्यम स्वरुपाचो पावस पडपाचो अदमास आसा. कांय जाग्यांचेर गडगड मारपाची शक्यताय आसा. परतून एक फावट मुखेल खबरो. पर्वरी फ्लायओव्हराचें बांदकाम सप्टेंबर मेरेन पुराय जावपाची शक्यताय आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. प्लास्टीक आनी कोयर मुक्त आनी हेर नितळसाण निकश पाळपी गांवांक 19 डिसेंबराक जावपी कार्यावळींत पुरस्कार भेटयतले अशी घोशणा मुखेलमंत्र्यांनी केल्या. म्हजे घर येवजणेचो सुमार 1 लाख लोकांक लाव मेळटलो अशें मुखेलमंत्री सावंत हांणी सांगलां. आनी अखिल गोवा लॉरी मालक संघटनेन केंद्रीय रस्तो आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांची भेट घेवन आपले प्रस्न मांडल्यात.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.